खूप लोकांनी निंदा केली माझे, कोणे म्हणले हांव फटींग उलयता आनी कितें कितें हो प्रोजेक्ट जावूंच शकना. हे लोकांक डे टू डे लायफाक जाता, कितें मरण आनी जीवन हे देवाच्या हातीन आसा. बट केन्ना गरज पडल्यार हे वस्तूची हे कोणूच सांगूंक शकना. बट ही तयारी फुडें लोकांक त्रास जावचो ना म्हणून ही करची पडटा. हो जो क्रावड तुमी पळयलो आयज जो येयलो, इतलो हजारांनी लोक हांगा उपस्थित रावलो. असो पेंडल सगळे जाण ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्वता म्हटले, मिनिस्टर विश्वजीत राणे म्हटले कितें फर्स्ट टायम आमी पळयता कितें गव्हर्मेंट फंक्शनाक येदो व्हडलो पेंडल घातलो आसा. म्हणजे जुलै 2026 आम्ही कॉम्पिटिशन सुरू घालता. 15 ऑगस्ट 2027 हाजे इनॉग्रेशन आम्ही करतले. कितले जाण येतले ते आपल्याकडे आम्ही जितके व्यासपीठाचेर आसा तितके जाण परत ह्या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक येतले हे तुमकां हांव सामकें सांगता. तुमी येतले काय ना? हय काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की. त्या 15 वर्साच्या कार्यकाळात सुद्धा अशा पद्धतीची कामकाज खूप जाण करून शकूंक ना. तितकी कामां त्या मानवागुवा मतदारसंघातल्या लोकां खातीर तांणी केल्या म्हणून तांचे हांव अभिनंदन करता. आयज 26 कोटी रुपया स्पेंड करून आमी प्रायमरी हेल्थ सेंटरचा फाउंडेशन स्टोन घालता. ताका एक्सपर्टायज करून विश्वजीत राणे आरोग्य मंत्री हांच्यानी बी ताका फटाफट तांच्यानी फायल क्लियर केली. जागो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रींतल्यान ताणें ट्रान्सफर केलो आनी PHC खातीर दिलो. कित्या खातीर? संकल्पाची चळवळ लोकां खातीर ताणें पळयली आनी ठरयलें की आमकां अर्बन डेव्हलपमेंटाक आनी वेगळो जागो नाका, तो PHC दिवचो म्हणून दिली. आनी हे प्रायमरी हेल्थ सेंटर हांव बऱ्याच जाणांक सांगता, फक्त बरें ना जाल्यार ट्रिटमेंट घेवपा खातीर न्ही, बरो ना केन्ना जावचो न्ही, म्हणजे प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर. गोंयांत नवीन इन्स्टिट्यूशन सुरू करपाचें, नवीन युनिव्हर्सिटी सुरू करपाचें काम नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी आसतली किंवा नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट आसतली, मेडिकल कॉलेजीचे सीट वाडोवपाचे आसतले किंवा आर्किटेक्चर कॉलेजीत पोस्ट ग्रॅज्युएशनचे सीट सुरू करपाचे आसतले किंवा ITआत आमच्या नवीन कोर्सीस सुरू करपाचे आसतले. हे आमी कित्याक करता? आयच्या तरणाट्या खातीर, ज्या तरणाट्या जाका आमी जेन झी म्हणटा 18 वर्साचे भुरगे, हांचो फ्युचर आमी पळयता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां विजन आसा म्हणून तेंच्यांनी नीट एड्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट केली, म्हणून तेंच्यांनी स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री ही नव्यान सुरवात केली. तांकां चिंता आसा आमच्या देशांतल्या भुरग्यांची आनी म्हणून म्हणजे अप्रेंटिसशिप सारकेलो नवीन प्रोग्राम काढून एक्सपिरियन्स तांकां दिवचेले हे काम आमच्या सरकारान सुरवात केलें. आनी ताकाच लागून म्हणजे आमी ताका म्हणटा की अशा पद्धतीचे नवीन कोर्सीस तुमी स्टार्टअप इंडिया आसतले, स्टँडअप इंडिया आसतले, म्हणजे ह्यो पॉलिसी सुरवात केल्यो जेणे करून ताका नवीन रोजगाराच्यो संधी ह्यो आमच्या देशात आनी नवीन नवीन तयार आसलेलो. म्हाजो न्हू, आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांचो आसलेलो. खूप लोकांनी निंदा केली माझे, कोणे म्हणले हांव फटींग उलयता आनी कितें कितें हो प्रोजेक्ट जावूंच शकना. जेन्ना 8 किलोमिटराचेर चिखली हॉस्पिटल आसा. बट आयज हेल्थाक कितलो इम्पॉर्टन्स आसा तो म्हाका खबर आसा. आयज हेल्थ म्हणटा तें सारकें नेसेसिटी आनी एक हॉस्पिटल आमचें अशा जाग्याचेर जावप जो एक प्रायम लोकेशन आसा, आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक हेचो फायदो जातलो. कित्याक आयज जीव
वाचोवपाक लागून 1 मिनिट सुद्दां इम्पॉर्टंट आसता. आयज कितले 9 किलोमिटर 8 किलोमिटर आसले सुद्दां एक 15 किलोमिटर हांगा जर मनीस 1 मिनटान पावोंक शकता तर ते 1 मिनटाचो असो व्हॅल्यू आसा. आयज त्याच प्रमाणे आमी RMD जी आमची आसलेली ती आयज वाडयलेली आसा. व्हडली कितें ते फॅसिलिटीज वाडयलेली आसा. वेलनस सेंटर स्टार्ट केलेले आसा. आमी एम्बुलन्स हर्सवेन फॅसिलिटी मॉर्गाची फॅसिलिटी हे सगळे स्टार्ट केले कित्याक हे नेसेसिटी हे लोकांक डे टू डे लायफाक जाता. कितें मरण आनी जिवन हे देवाच्या हातीन आसा. बट केन्ना गरज पडल्यार हे वस्तूची हे कोणूच सांगूंक शकना. बट ही तयारी फुडें लोकांक त्रास जावचो ना म्हणून ही करची पडटा. आनी म्हाका दिसता हे हॉस्पिटल जाल्या नंतर हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या मुरगांवच्या लोकांक मेळटलो. हे कोण उलयता तेंची तोंडां ऑटोमॅटीक बंद जातली. म्हाका तेंचेर कांय उत्तर दिवपाचें ना. तांकां कोणाक बोप मारता कोण भोगता तांकां भोगकुनी म्हाका कांय फरक पडना. आयज आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी दाखयलो. आयज हे जे फावंडेशन स्टोनाक जे आयज सगळे जाण आमचे मनाली उपस्थित असलेले हो जो क्रावड तुमी पळयलो आयज जो येयलो इतलो हजारांनी लोक हांगा उपस्थित रावलो. असो पेंडल सगळे जाण ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्वता म्हटले. मिनिस्टर विश्वजीत राणे म्हटले कितें फर्स्ट टायम आमी पळयता कितें गव्हर्मेंट फंक्शनाक येदो व्हडलो पेंडल घातलेलो आसा म्हणून. केन्नाच खंयच्याच गव्हर्मेंटाक येदो व्हडलो पेंडल घालूं ना. हो फर्स्ट पेंडल म्हणटा येदो व्हडलो पेंडल घातलेलो आसा. जे पेंडलानूच 4-5 हजार लोक रावन उबे बसोंक शकले असो येदो व्हडलो भव्य हो पेंडल घातलेलो आसा. आनी म्हाका खूब समाधान मेळ्ळें. आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांनी हांगा उपस्थित रावन दाखयलेलें आसा कित्याक बाबा हो प्रोजेक्ट तांकां तितलोच गरजेचो आसा तितलो बाकीच्या सगळ्या लोकांक आसा तो. आख्खे हो मुरगांवचे लोकूच फायदो घेवपाक ना वास्कोचे लोकूय फायदे घेतले. आनी सगळी फॅसिलिटी म्हळ्यार 4 फ्लोराचे हे हॉस्पिटल येतले. तेच्या भितर सगळ्यो फॅसिलिटीज दवरल्या भितरली जी प्रायमरी सायडीकसून ती सारकी आमचे इवन आमचे सगळे जे डिलिव्हरी सेक्शन हे सुद्दां दवरलेलें आसा. मेन म्हणटा तें डायलिसीस 10 बेडी फक्त डायलिसीस दवरलेले आसा. कित्याक आयज आमी पळयता चिखले हॉस्पिटलान बेड कमी पडटा. सो हांगा हांवें ऑलरेडी अरेंजमेंट केलेले आसा. सो म्हाका दिसता आयज जो लोकांनी म्हाका आशिर्वाद दिल्लो आसा तेजेर दिसून येता कितें हो जो प्रोजेक्ट आसा सारको लोकांक जावो. आनी हांवें आयज पर्यंत जे प्रोजेक्ट घेतला जे लोकांच्या हिताक लागून घेतलेले आसा लोकांक जो फायदो जातलो ते घेतलेले आसा. आनी आयज आमचे ह्या फावंडेशन स्टोनाक इनॉग्रेशनाक आमचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत उपस्थिती लायली. आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, आमचो चेअरमॅन GICDCचो मायकल लोबोल आनी आमचो खासदार राज्यसभेचो सदानंद शेट टानोडे हे उपस्थित बाकीचे सगळे ऑफिसर्स आनी सगळे जाण उपस्थित रावले. परत एकदा सगळे आमच्या मुरमुगांवच्या लोकांक जे हांगा उपस्थित रावले तांकां सगळ्यांक हात जोडून धन्यवाद म्हणटा. सीएमन गुजरी म्हटलं की तुमचं 25 इयराचो प्रोजेक्शन ते तुम्ही डेव्हलपमेंट प्रपोजल आणि केल्ले पळय डेफिनेटली जो विचार आसा पळय आमचो टर्म आसता 5 वर्सांचो. बट त्या 5 वर्सांक जे हांव करपाक सोदता हो विचार आतांच घालचो पडटा. आनी तेज्या लागून हे हॉस्पिटल जालें त्याच प्रमाणे फिशरमॅनाक लागून जे आमचे बायनाथ देस्तेचे फिशरमॅन आसा पावसाच्या टायमार तांकां थंयसर बोटी दवरपाक मेळना. आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक तेंच्या लागून सुद्दां हांव थंयसर 22 फुटीची जेटी बांदता क्रीक बांदता. त्या क्रिका भितर पार्किंग करपाक लागून हे अरेंजमेंट केले. तांकां केन्ना नेट बायंडींग शेड नासले तेजी अरेंजमेंट केल्लेली आसा. तांकां रॅम्पाची अरेंजमेंट केल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे आतां उदकाचो जो इशू आसा तो उदकाचो इशू हो फुडें कसो सॉल्व करपाचो हेजो विचार आतांच केल्लो आसा हांवें. तेज्या लागून ह्यो 2 ट्वीन टँक आमी बांदली. तेच्या पेक्षा फुडलो जो घातलेलो आसा प्रपोजल घातलेलो आसा डायरेक्ट लायन आमकां मुरमागोवा सड्याचेर ती दिवची म्हणून ती आमची सेक्शन जाल्या फुडल्या 6 म्हयन्या भितर जो उदकाचो इशू आमच्या सड्याचेर आसा बोगद्यार जेटीचेर हो फुडल्या 6 म्हयन्या भितर 100% सॉर्ट आउट करून घेतलो हें आश्वासन आमच्या मुरगांवच्या लोकांक दिता. आनी म्हाजें जे फुडलो जो विजन आसा तें हांव लोकांक लागून मुरगांवच्या लोकांक लागून हें करतलो. आनी आयज ज्या प्रमाणे CMान आयज सांगलें उलयले सगळे जाण उलयले ते लोकांनी सगळ्यांनी आयकलां. सगळ्यांक दिसता आनी लोकांचो जो आयज आपुलकाई आनी जे भावार्थान ते म्हाजे कडेन आयज एटॅच आसा आनी जे प्रमाणे ते येयलेले ना स्वार्थ आपलो कसलोच नासतना हे लोक सगळे जाण आयज उपस्थित आसा तेजे लागून खरोच हांव तांचो आभारी आसा. There is a need of a petrol pump in this side. There was no plan of a petrol pump. But when I came to know this place where we were supposed to build a hospital, the municipal council, some of the councillors wanted to put a petrol pump over there. So I was very shocked to hear that Baba, such a prime place, why we want this petrol pump instead of the hospital. They said no, we want a petrol pump. Then instead of, because the land was with the urban development, then I transferred that land to revenue department. From revenue it has transferred to health department, and that's why we are having a 20-bedded primary health center. But I did not wanted to discourage, or I did not wanted to take an event just because the councillor are saying that they wanted a petrol. So
I have made an arrangement for a petrol pump also. So the petrol pump is coming next to this project only, and Sada jail, where there was a jail. So in that jail premises, we are putting a government petrol pump for the public of Mormugao. So even we are listening to my opponent who are there. I will take care of them also, and I have not done any revenge politics till date, nor I have harmed anybody or I have not taken revenge of anybody. त्यांनी कष्ट करून तुमच्या खातीर तो विधानसभेत आयिल्लो आसा. तो आमचे मार्मुगांव मतदारसंघाचे आमदार श्री संतोष बामणकर. प्रवास डायरेक्टली विधानसभेत येता, पूण त्यांनी तो हट्ट सोडूंक ना. आपल्या लोकां खातीर आपूण नेतृत्व करतलो आनी वेगळे तरेन लोकां खातीर आपूण वावुरतलो, आनी तो ते करून करून त्रास काडून वेगळे तरेचे सर्कमस्टन्सीच्या माध्यमांतल्यान अल्टिमेटली तुमची सेवा करपाक म्हणून तो विधानसभेत पावलो आसा. आनी तुमचो आशिर्वाद हो सदैव त्याच्या वांगडा आसतलोच. पण आयज आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री, आता आमी बसलेले, गेल्या 15 मिनटां म्हाका सांगले की 2-3 गोष्टी करपाक जाय. आरोग्य क्षेत्र, आनी आयज तुमी विचार करात की गोंय राज्यात आयज आमी तुम्ही पळयतात की सडा इतल्या लोकांनी आश्वासनां खूब दिल्यो, आनी सडा ह्या परिसरात सब हेल्थ सेंटर जे मर्यादितूच आशिल्ले तेजे फुडें वचपाक पावना. आयज संतोष बामणकर आले उपरांत आयज तुमी हांगा एक मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान, हांव आरोग्य मंत्री आसलो तरी जे श्री तानावडेन सांगल्या प्रमाणे जो पर्यंत मुख्यमंत्री धरयना तो पर्यंत राज्याक एक वेगळे तरेची दिशा ते गावना. आनी ते जेन्ना तो दिशा दिता तो आयज 26 कोटीचे हांगा एक नवे एक हॉस्पिटलाची इमारत तुमी आयज तुमकां गावतले. आनी हांव एक सांगूं सोदता तुमकां, हांव बेश्टे हॉस्पिटलांत कितें आसतलें तेजें उलयना. आमी सगळे जे बसले हांगा लोकांक खुबश्यो गोश्टी खबर नासतात. हे सरकार जे आतांच मुख्यमंत्री सांगले की काही नवी स्कीम आयल्या, परत म्हाका सांगले की दीस आमी पळया बुधवारा आनी एक आमी नवे ऑपरेशन थिएटर बांदले, ते आमी कमिशन करपाक जाय ह्याच बुधवारा. तेजे उपरांत सांगले की आनी नवी स्कीम एक आयुश्य आयले, ते बी आमी मार्गार आमकां लावंक जाय. आमी बसता उलयता, पूण ऑफिसरा कडेन उलयता, पण तुमी एक लक्षात घेवंक जाय, हेच सरकार आयज तुमच्या खातीर हे हॉस्पिटल उबें करता. आयज संतोष बामणकराचे संकल्पनान वेगळ्या तरेची एक इमारत, वेगळ्या तरेची फेसिलिटी. आनी आयज तुमी एक पळयल्या की नवे नवे एम्ब्युलन्स आमी जे हाडटा, ते एम्ब्युलन्साच्या माध्यमांतल्यान आमी स्टेमीचो प्रोग्राम, आमी लोकांक हार्ट अटॅक आयिल्ल्या लोकांचे जीवन वाचोवपाचो आमी प्रयत्न आमी करता. आयज हे हॉस्पिटल तुमच्या परिसरांत जर उबें जालें, जे जातले बेगीन, प्रत्येकाक दिसता की आपल्या घरांत आपले आई आसूं, आपलो भाव आसूं, आपलो वडील आसूं, तो बरो उरचो. आयज तुम्ही गोवा मेडिकल कॉलेजाची प्रगती पळयात. देशाचे प्रधानमंत्री आयज देशाचे प्रधानमंत्री हा म्हणून आमकां इतलो पयसो गोंय राज्यांत गावता, आनी ते मुख्यमंत्री प्रत्येक खात्याक दिवपाचो ते प्रयत्न करतात. योजना ही मुख्यमंत्र्यांनी जेन्ना ही स्कीम ह्या गोंया भितर हाडली, आनी ही स्कीम कागदार दवरूं ना, प्रत्यक्ष ती इम्प्लिमेंट करपाची थारायली. आनी संबंध गोंयचो जर विचार केलो आसत जाल्यार म्हाका दिसता मोरगांव मतदारसंघा भितर 90% लोकांक ह्या स्किमीचो फायदो ना. म्हाका दिसता संकल्पान तुमकां सगळे सांगलेले आहा. आख्खे 4.5 वर्सांचो तेजो इतिहास, आनी अंडर द एबल लिडरशीप ऑफ आवर चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, जीएसआयडीसीन गोंयभर कितकीशीच कामां घेतली. आनी ही कामां कित्याक घेतली, कित्याक कितली वर्सां जाली की ही कामां पीएचसी आसूं, गोवा मेडिकल कॉलेज आसूं, एड्युकेशन सेक्टराचे कॉलेजी आसूं, वेरियस ब्रिजीस आसूं, डेव्हलपमेंट ऑफ रोड्स आसूं, रवींद्र भवन आसूं, पंचायत घर्स आसूं, मार्केट कॉम्प्लेक्सीस आसूं, लायब्ररीज आसूं, ऑफिस कॉम्प्लेक्सीस आसूं, गेली 20 वर्सां जो सरकार आसलो, काँग्रेस सरकार आसलो, तेणी हे एकूय काम स्टार्ट करूं ना. खाली फाउंडेशन स्टोन घातलेले. तुम्ही खुबशा जाग्यार वचून पळया, गोंयभर फाउंडेशन स्टोन, इलेक्शन लागीं येता, फाउंडेशन स्टोन घालप आनी मागीर थिंगा कामूच काय.